Why you said कि all ministers are busy in making money? तुमका दिसता all ministers? Baba, I paid last week. I paid around 15 to 20 lakhs to one minister. I don't want to. For what, sir? Take it for a small work. He took my one file which I processed from the department. From his department, he took that file at his home and kept a message that if somebody comes to collect this, to inquire this file, tell that fellow to come and meet me. So accordingly, I sent my manager to meet the minister. Then he told to meet his PA. He met his PA and PA directly demanded 15 or 20 lakhs rupees. I know at least 15 to 20 lakhs has been paid last week. And it was not a big work. It's a routine work. Because I was also minister, I know what are the procedures follows in the department. So, कोण सा minister नाव सांगू शकता तुम्ही? I don't want to take a name, but when I leave a party, I will take a name. Okay. म्हणजे सध्या प्रत्येक फाईल जर मूव करतलो गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटान जाल्यार खंय तरी कितें दिवचें पडटा. I tell you very frankly, it's not also corruption, it's a loot. Loot is going on in Goa. It's an entire rampant loot is going. So, and cash for job in the name of the corruption, it's a loot is going in Goa. काल जे तुमचे पयलींचे आमदार आसा पांडुरंग मडकयकार तांणी एक एलिगेशन केलें, सिरियस एलिगेशन्स की मिनिस्टर पयशे घेता आनी फक्त पयशे करपाक उरले. See, Mr. Madkekar is a friend, is a dear friend of mine, and plus he was my colleague. What I am trying to say, Mr. Madkekar basically should name the minister who has asked him for money. Who has asked him for money. पूण तितून जर आनी एक जाता की असो एक्स मिनिस्टर म्हणटा स्वता आपण पयशे दिल्या तो सुद्धा एक क्रायम जाता न्ही. So that is the reason what I am trying to say. He should first of all name the minister who has asked him for money. That should be whether the minister has asked him for money, that he should basically clarify. Okay, sir. Thank you. Thank you. See, time and again आम्ही सांगत आसा की this is the most corrupt BJP government. आणि हाज्या पयलीं आम्ही पळयलां की तांचे खुद आमदार एलिगेशन करताले. जेन्ना PWDचो स्कॅम जालो तेन्ना हांचे आमदारानूच सांगिल्लें की पयशे घेवन जॉब विकता म्हणून. आज हांच्याच 2022च्या कॅन्डिडेटान म्हणजे ताची बायल जी राविल्ली ताणें सांगलां की हे मंत्री सगळे पयशे घेवन कामां करता. आतां हाजेर खरी FIR रजिस्टर जावपाक जाय, कित्याक पयशे ब्रायब दिता तोय इक्वली रिस्पॉन्सिबल आणि तो आदलो मंत्री मरे. सो ताका खबर ना की ब्रायब दिवप इज अ क्रायम. सो आय थिंक पांडुरंग मडकयकरान नाव घेवन सांगपाक जाय खंयच्या मंत्र्याक 20 लाख दिल्ले, खंयच्या कामाक दिल्ले. ही हॅज टू कम ओपन. कित्याक जे आज गोंयकार बाबडे हे BJPचे सरकार आमी पळयलें की कॅश फॉर जॉब स्कॅम कशे पयशे घेवन जॉब विकले. आज प्रत्येक गोष्टीन आज करप्शन आसा. तूं आज एवरी सेक्टर, तुझे हेल्थ आसूं, तुझे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, तूं आज सादें लायटी कनेक्शन घेवपाक गेल्यार तुका आज ते पयशे दिवपाक जाय. उदकाचें कनेक्शन घेवपाक गेलो पयशे दिवपाक जाय. तूं सादो GMCन गेलो थंय सुद्दां तुका फावर मारचें पडटा. ही आज परिस्थिती जाल्ली आसा आज गोंयांत. आणि पांडुरंग मडकयकर जो BJPचो एक्स मंत्री जो सांगता की आपूण 20 लाख रुपये दिले काम करपाक, म्हाका दिसता ओपन येवपाक जाय. आणि हाजेर खरें म्हणल्यार FIR रजिस्टर जावपाक जाय. कित्याक ही हे सेड की आपूण 20 लाख दिले, ताका व्हरा आनी काडा कोण मंत्री तो. ह्या खंयच्या मंत्र्यान पयशे घेतले, खंयचो मंत्री हातून इन्वॉल्व आसा, खंयच्या कामाक घेतले, हे जनते मुखार येवपाक जाय. कित्याक आज BJPन सामान्य बारीक जनतेचेर इतलो दबाव घातला की प्रत्येक मनीस भिता उलोवपाक. जर तर हो सांगता आपूण पयशे दिला, हाका पयलीं भितर घेवन कस्टडीन घेवन हाजेर केसी जावपाक जाय. अंडर BNS एक्ट जे आसा ताजे अंडर ताजेर कारवाई करा मरे. आणि म्हाका दिसता पांडुरंग मडकयकर जे उलयला ते सत्य आसा. आज प्रत्येक मंत्री, प्रत्येक मिनिस्टर आज पयशे खावपाक उठला. ह्या BJPच्या राज्यान तांकां फक्त पयशे जाय. तांकां लोकांचे पडलेले ना, लोकांच्या वेलफेअराचे पडलेले ना, स्टेटीचे वेलफेअराचे पडलेले ना. सादो जे BJPची जी धोरण आशिल्लें हिंदुत्व वाचोवपाचें ते आमी हांगा काप्रेश्वर देवस्थाना कडेन पळयलें की कशा पद्दतीन तांणी देवाकूच उबारून व्हेलो मरे. कापून कटर घेवन देवाकूच उबारून व्हेलो.
सो थंय हांचे फेक हिंदुत्व खंय गेले. म्हाका दिसता जे पांडुरंग मडकयकरान जो स्टेटमेंट केला वो इट्स अ फॅक्ट दॅट प्रत्येक मंत्री आज पयशे खाता आणि म्हाका दिसता हें उघड जावपाक जाय. सर, पांडुरंग मडकयकरान काल एलिगेशन केलें की सगळे बीजेपीचे मिनिस्टर आहा ते पयशे घेवन कामां करता म्हणून. पयशे मेजपाक सध्या बिझी आहा सगळे मिनिस्टर बीजेपीचे. See, in a democracy, one should be careful but not to abuse the freedom one has to speak. He was a former minister. I don't want to speak more. Everybody knows him well and he knows this ministry also well. He should look into his own backyard and what happened during his time before commenting on others. My simple advice to him, don't throw stones at glass houses. Followed na? तो तुमच्या बीजेपीचो चड न्हू, सो तुमचेर बीजेपीचे तेजेर आपले 20 लाख रुपये घेतला म्हणटा मिनिस्टरचे. It is something wrong. Then he should go and file a police complaint and straight away take action. Why is he not doing it? Name the minister. Name the minister, take police action. One more thing he has said that assembly election at about 50% MLA घरा पावतले. See, it is always the case. If you look at any assembly record in every election, 40% of the people are changed in every election. So if he says 50%, he is enhancing the percentage by only 10%. So there is nothing to be read in that statement. At least he is admitting that 50% will come back. That is important for us. Okay. So one more thing is that खाला meeting घेतून बोलला तुम्ही खालांगुटी especially on taxi issue. आदलो मंत्री आणि आदलो आमदार पांडुरंग मडकयकर जो आता एक बीजेपीचो सदस्य आसा, ताणे जे कितें आपलो स्टेटमेंट दिला ताजेर एक बारीकसो बॉम्ब कसो ताणें घाला. ह्या बॉम्बा खातीर धर एंटी करप्शन ब्युरो नाजाल्यार विजिलन्स डिपार्टमेंट नाजाल्यार पुलीस कांय एक्शन घेनात जाल्यार गोंयकारांक क्लियर कट बीजेपी मेसेज दिवंक सोदता, बीजेपीचो गव्हर्मेंट मेसेज दिवंक सोदता की आमी करप्शन म्हणटा तें नॉर्मलायज केल्लें आसा, ब्रायब घेवप हें नॉर्मलायज केल्लें आसा. आमी कोणाक सोडनात, आमच्या पक्षाचे आमदार एक्स आमदाराक पसून सोडनात. हें तांणी सिद्ध केल्लें आहा. आतां उरता तें कितें, ताजे मागीर तांचे मंत्र्याक एक रिएक्शन विचारलें तेन्ना ताणें कितें म्हणलें की जे मनीस दोज हू स्टे इन ग्लास हाऊसेस शूड नॉट थ्रो स्टोन्स एट अदर्स. हाजें तो कितें सांगूंक सोदता, हो बेसिकली मडकयकाराक एक थ्रेट दिता. ही बी इन्वेस्टिगेट जावंक जाय, कित्याक हाजेर अशें सिद्ध जाता की एफर्ट्स आर ऑलरेडी ऑन टू सायलन्स हिम. आनी तातूंत एक सामकें आमकां ह्या दिसांनी व्हेरी व्हेरी कॉमन ट्रेंड इज की पयशे घेतिल्ले ते पयशे परते दिले. सो मडकयकारान कडच्यान एक मंत्र्यान जर पयशे घेतल्या तो पयशे परते रिटर्न करतलो आनी इश्यू काबार जातलो. चड करून कित्याक तांचो हायकमांड हांगा गोंयांत आसा आनी तेन्ना हो स्टेटमेंट आयला म्हणून ह्या स्टेटमेंटाक म्हत्व येता. नाजाल्यार ही व्हडली कांय नविदाद न्ही, हें आमी सांगीत आहात. हांव एसेंब्लीन कितलेंच हो इश्यू रेज करता, कितलेंच तांकां एक्सपोज करता. म्हणून आतां एसेंब्ली सेशनाक धाकटी घेतात सो दॅट दोज एक्सपोजीस cannot be we cannot inquire into the scams of the past and expose more scams. आणि ताजे खातीरूच आमचे ते प्रश्न बी येतात. तातूंत सगळे लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हे सगळे भितर आहा. आनी हे ओपोजिशनाक सायलन्स करप आनी आमी लूटमार करीत रावप हो तांचो मंत्र जाल्लो आहा. आनी हो गोंयांत यशस्वी जाला आनी ते कोणाकूच भिनात. तांकां वयल्यान पसून ब्लेसिंग आहा, ते देवाक पसून सोडनात. म्हणजे परवरी जालां ताजेर आमकां कळटा की ते देवाक पसून सोडनात आनी ते कोणाक दिनात. काल आदलो मिनिस्टर आनी आदलो आमदार बीजेपीचो पांडुरंग मडकयकारान एक स्टेटमेंट केलो की सगळे मिनिस्टर जे बीजेपीचे आसा हे सगळे करप्ट जाल्ले आसा म्हणून आनी सद्याक लूटमार ही चालू आसा म्हणून. आनी मिनिस्टर फक्त पयशे काउंट करता, पयशे फक्त मेजता. हो जो विधान आसा हो आदलो आमदार आनी आदलो मिनिस्टर बीजेपीचो हेणेन केल्लो आसा. आनी एक खर जे स्टेटमेंट आसा म्हटल्यार करप्शनान बीजेपी कितली डुबल्या आनी कितले हितून करप्शन चालू आसा हे बीजेपीचेच आयज लिडर्स जे आसा हे स्टेटमेंटा करता आनी ते उघडपणे सांगता. आयज आमी एवरी टायम सांगताले की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो करप्ट सरकार आसा. हेंचे आमदार मिनिस्टर्स जे आसा ते करप्शनान गुंतलेले आसा आनी कशे गोंयभरांत हेंच्यान करप्शन करून गोंय कशें काबार करता, गोंयकारांक कशें काबार केल्ले आसा हे आमी प्रत्येक वेळा सांगताले. पण आयज
तेंचो आदलो आमदार आदलो मिनिस्टर हे स्टेटमेंट करता आनी हितून कळोन येता की इतले बरोबर 15 ते 20 लाख बसून तेजे कडल्यान स्वता घेतलेले आसा म्हणून अशें विधान ह्या पांडुरंग मडकयकारान केल्लें आसा. तेणेन खरें म्हटल्यार हे आउट करपाक जाय कोण तो मिनिस्टर आनी हेजी जी कंप्लेन आसा ही कंप्लेन बरोवपाक जाय. तशेंच जे विजिलन्स डिपार्टमेंट आसा तशेंच एंटी करप्शन डिपार्टमेंट आसा ईडी हेंच्यानी सगळ्यांनी पांडुरंग मडकयकार हेंचे कडेन वसपूस करपाक जाय, तेंचेर इन्क्वायरी करपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी हेंचेर एक्शन जावपाक जाय. जो बीजेपी म्हणटाले की आमी सगळ्यांक घेवन वयता, म्हाका दिसता हेच पयशे एकटे करपाक लागून करप्शन करपाक लागून सगळ्यांक एकटे घेवन वयता आनी सगळे म्हणल्यार आमी करप्शनान ना, आमी करप्शन गव्हर्नन्स जे आसा ते बरें गव्हर्नन्स चलता. आयज हितून कळोन येता की कितले करप्ट हो बीजेपी सरकार जाल्लो आसा, गोंय कशें काबार करपाक उठलेलें आसा, गोंयकारांक कशें काबार करपाक उठलेलें आसा आनी फुडले पिळगेक आमचें कांयच दवरपाचें ना हेंच्याच मिनिस्टर आयज सांगता. सो मुखेलमंत्र्यान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कोण हो मिनिस्टर आनी खंयच्या मिनिस्टरान हेजेर पयशे घेतलेले आसा, कशें करप्शन करता आनी कोणूय मिनिस्टर आसा तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. तशेंच जी एंटी करप्शन आसा, एंटी करप्शन ब्युरो आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय जे करून कोणूय आसूं तो तेंचे हात जे आसा ते आयज खंय ना खंय पयशां बाबतींत उठलेले आसा आनी हे आमी एवरी टायम सांगलेले आसा. खंय एक्शन जातली काय ना हे कळोन येतलें, नाल्यार लोकांनी हेंचो जागो दाखोवचो पडटलो. देव बरें. एक बरें म्हणण्या घरचो अहेर आतां दी आउटबस्ट ऑफ एक्स मिनिस्टर पांडुरंग मडकयकर. आय जस्ट वॉच द व्हिडिओ. is a gift that the BJP cannot accept nor can it reject. We have time and over again a nexus corruption. We have exposed it. We have exposed it in the house, in press conferences with thousands of crores have been swindled by this corrupt Bhrasht Jumla party. Ata Pandurang Madkekar is known for high energy levels, also in corruption and also in other fields. And basically, I do not want to comment personally on his views, but they are very, very serious. Who is this minister involved taking bribes, involved in corruption? This Pandurang Madkekar has to first name and file a police complaint. Yes, setting going right now. Name him, go to the police station, file a police complaint. This is not new in the BJP. And today, MLAs, ministers, all have been vocal about the corruptions done by the BJP. And the Chief Minister cannot just ignore the press. The Chief Minister has to come out with a statement, with the clarification. Because it is a serious charge that their party colleague has alleged. आणि हेजेर inquiry जावपाकूच जाय. In the past, in the House also, there are ministers who are now ministers. Babus also leveled several charges of corruption. Several other MLAs, ministers have alleged charges of corruption. So this shows that this should not be basically taken lightly. And I demand that this particular allegation that Pandurang Madkekar has done has to be seriously looked into. The Chief Minister, being the head of the cabinet ministers, has to give a statement. And I believe silence around fight na. Ejer ek case जावपाक जाय, एक inquiry जावपाक जाय. तुमकां दिसता सीएम करता अशें तुमी इतले बडे चार्जेस लायले बट सीएम खंयच दिसना. अरे तर माय सीएम कोना जाल्यार माय सगळे बराबर आहाय महेश दिसना तुमकां दिसना तो कित्याक कोना. इट्स अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन. Corruption to the extent of lakhs of rupees. He says he went and gave that Ofsa Muncha kode, PA kode, ani kide. This is absolutely a very, very serious matter. It is something that the BJP has been known for doing it. The entire cabinet ministers are involved because this is just loot maar sarkar. Loot maridhai from wherever way they want and basically creating unnecessary issues to divide people and divert the attention of the people. येता सेशनान मी तुम्ही विषय कितें? 100% सेशनाचे जेन्ना उलयतना we are confident की जे 3 दिसा सेशन आहा. But I am telling to your medium that it will be something that we will put the government on the map at another level.
because ज्या पद्धतीन they do not want to face the opposition. But whatever limited resources and chances that we get in the coming assembly session, we will put them on the mat. Take it from me. सेकंड इश्यू आता म्हटल्यार लॉ अँड ऑर्डर पयस जाल्यार नाजाल्यार कापडाच्या दिवसांचे सरकार आयकपाक रेडी कशें